संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका सोज्यालपणांत सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका दिसा हातोडू देताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसा जेसूर मुजो तुका दुनियाते भेटोयता संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्यालपणांत सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आयज 7 आनाची नोवेना आमी सुरू करता आनी आयज ह्या पयल्या नोवेनाचो विशय जिवितांत येतल्या कश्टा अडचणीक फुडो करूंक आमचेशी राव जेजू. बाबा भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेतना कोश्ट दुमाळो आडकोळी हे सगळे आमच्या जिविताचे भाग म्हूण समजून आमी ताका फुडो करचोच पडटा. अशी म्हणणी आसा, नो गेन विथआउट पेन. कोश्टा विरेत जैत ना. आमच्यान कोश्ट अडचणी चुकोवंक जायना, पूण काळजीदारपणान फुडो करूंक गरजेचो. 7 आनान कोश्टांक फुडो केलो आनी देवाचेर पातयेवन ती जियेली. आमी तिचेर देख घेवन आनी तिकाच फुडें घालून आमच्या जिवितांत येतल्या सगळ्या कोश्टांक आनी प्रश्नांक फुडो करूंक जेजू आमच्या सांगाता सदांच राव म्हूण आयच्या पयल्या नोवेनांत हे मिसाचे भेटेंत आमी खोतखोतायेन बापा लागीं मागुया. आनी भाव भयणीनो, आयचो विशय आनी आयचें देवाचें उतर आमकां सगल्यांक आमचे कोश्ट आनी अडचण्यो घेवन जेजूशी येवंक आपयता. पूण कांय फावट आमचें सगळें दूख, आमचे कोश्ट त्रास अडचण्यो आमी घेवनूच बसल्या, रडूकूच उरलीं आमी. ह्या वेळार सगळे खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें आमी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां साशनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन.
प्रार्थुया. या नोवेनाच्या मिसांत मागुया सिवरन कुलासो ही आमचे भयणी पासत पुढी आत्म्याची भलायकी देवान तिका फावो करूं म्हणून सांतानाचे मजतीन ही कुरपा पेकोवणी तिका मागुया. तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस मनयता डेल्सन रॉड्रिगीस, एली रॉड्रिगीस, मागदालेना फेर्नांडीस. तशेंच 21वो जल्माचो दीस मनयता प्रिन्शा डायस. देवान ह्याय आमच्या भाव भयणीचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद सांतानाचे मजतीन घालूं. अदीक करून प्रिन्शा डायस आपलो 21वो जल्माचो दीस मनयता. हे जबाबदारेचें जिविताचें पावल मारतना देवान ताका सगल्या वायटा विघ्नांतले निवारूं. आमची मागणी सांतानाक फुडें घालून देवा मुखार ह्या वेळार ओगेपणान दवरुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पुता वरवीं आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो मुटलेलो कोणूच ना. सांतानाचे विनंतीन तुजे पवित्रायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेंत स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवड चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. चौका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देव ही सगळीं उतरां उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. हांवेनच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या ठिकाणांतली भायर काडली. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवं नाकात, ओ वयर मोरबार ओ सोकला प्रितुमेचेर ओ प्रितुमे पडल्या उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूची मुर्ती करूं नाकात. आनी तांच्या मुखार साश्टांगी पडून तांकां भोसूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पर प्रिमाच्याचो देव आनी म्हजो दुयेंस कोत्तल्या थंय बापायच्या गुन्यांवांक भुरग्यांक नातवांक आनी पोतवांक कास लायता. पूण म्हजो मोग कोत्तल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक नाप नासलोल्या काळकूट दाखयतलो. सोरेस्परा तुमच्या देवाचें नांव साप सुबें घेतात त्या मनशाक कास लायनासतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवंक सांबाळात. 6 दीस तुमी घास घेयात आनीक वावर करात. पूण 7वो दीस सोरेस्परा तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुतांदुवांनी, तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोरणींनी ओ तुमच्या सोनवारांनी आनी तुमच्या घरांत बिराड घेतल्या विदेशांनी. कारण 6 दिसां भितर सोरेस्परान रचलो स्वर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलें. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. हेच खातीर सोरेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला. सोरेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देशांत लांब आंग तुमी भोगूंक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, क्रोधवाद करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमचे पेल्याचेर रोटी गोवाय दिवूं नाकात, तुमचे पेल्याचे घराची आशा दवरूं नाकात, तुमचे पेल्याचे बायलेची ओ ताच्या चाकराची ओ चाकोरणीची ओ तांच्या बैलाची ओ तांच्या गाडवांची ओ खंयच्याच तांच्या वस्तूची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतर. देवाचे बोल उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतरां तुमचो जबाब जातलो. तुजी उतरां सुम्या सासनाच्या जिविताची. सगळीं म्हणुया, तुजी उतरां सुम्या सासनाच्या जिविताची.
सर्वेस्पराची समोर सोर बोरी जिवाची गोठाय सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे नेण्ट्याची जानवाय जबाब तुजी उतरां सुम्या ससनाच्या जिविताची सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष सर्वेस्पराचो हुकूम सुपोश्ट उजोळ दोळ्यांचो उजवाड जबाब तुजी उतरां सुम्या ससनाच्या जिविताची सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदांत ओगपाची सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताच्यो सगळे नितीचे जबाब तुजी उतरां सुम्या ससनाच्या जिविताची भांगरा परस निर्बेळ भांगरा वोन काळजांक ताचीच आस मोवा परस पोलेंतल्या मोवा वोन ओदीक ती गोडवी जबाब तुजी उतरां सुम्या ससनाच्या जिविताची सगळीं उबी रावया Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. बोऱ्या आनी उदार काळजान देवाचे उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपल्या तिरायेक लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेसून म्हटले सगळी तुम्ही कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकांडी तुका क्रिस्ता भावा भयणीनो एका जुव्यार जोय एका जुव्यार जोय कोंकणी भाशेन हें एक नाटकुलें नामनेचे कलाकार आनी बरोवपी बाब पुंडलीक नायक हाचें आमचे सेमिनारींत हें नाटकुलें सेमिनरी डे आसता त्या दिसा केल्लें आनी तातूंत हांव एक्टींग कोत्तालो म्हजो रोल आसलो हांवें एक जू घेवपाचें शेतांत वावर करपाचें हो एक जुवो आसलो आयलंड आसलें तातूंत हांव वावर कोत्तालो ह्या जुव्याचो एक धोनी आसलो धोनी सांगता तेन्ना वावर करपाचो तितलो करपाचो धोनी सांगता त्या प्रमाणे वावर करचो आसलो नाजाल्यार सारकें जेवण मेळपाक ना नाजाल्यार सारको वावर करिना जाल्यार मारूय मेवतालो असलें आसलें काम थंयसर त्या जुव्यार आनी ह्या नाटकुल्यान मदेंच एक मनीस येता भायलो आनी तो येवन थंयच्या जुव्यार जियेतल्या मनशाक सांगता तुमच्या मांडीर जी जुवां आसात ती भायर उडयात भिरकाटून उडयात ती मानी वयली जुवां हो डायलॉग तातूंतलो ही जुवां दवरी नाकात आनी हो मनीस जोचा रोल हांव कोत्तालो
म्हज्या माथ्यार जू आसले म्हाका तो सांगता आनी असल्या वेळार ताका म्हणटा ही जुवां तर आमी भायर उडयली जाल्यार आमचें पोट कशें भरतलें, आमचीं भुरगीं बाळां उपाशी उरतलीं. ना, हे कोश्ट हांव कोत्तां, मारूय घेता, दीसभर वतान झोत्ता, कित्याक पोट भरोंक जाय. आनी तो मनीस त्या जुव्या वयल्या लोकांक सांगता ना, हे भाशेन वावर करप सारकें न्हय, हे भाशेन इतले कोश्ट एका मनशाच्यान करूंक जायना. इतले मनीस कोश्ट आपल्या खांदार घेवंक शकना. भाव भयणीनो, पूण तो मनीस जसो हांव रोल कोत्तालो तो कसोच तयार ना आपले माने वयले जूव सोडूंक, ते कोश्ट करूंक कसोच फाटीं सरोना. आनी हो मनीस सांगता तुका दुसरें ऑप्शन आसा, दुसरो वावर तूं कर आनी खंयसर वच, दुसरे कडेन वच, दुसऱ्या दोनयाशीन वच, हो दोनूय तुका त्रास कोत्ता. आनी भाव भयणीनो, हो मनीस कसोच तयार ना आपले माने वयले जूव सोडून दिवंक. ह्या मनशाची गोत जसो रोल हांव कोत्तालो ती गोत आमची सगल्यांची जाल्ली आसा. कांय फावट आमी तेंच वजें घेवन आसाव, तोच भार घेवन आसाव. जेजून म्हटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता, म्हजें जूं सोंपें आनी होडू म्हजें ओजें. म्हजें जूं सोंपें, म्हजें जूं सोंपें. बाबडीनो, जूं सोंपें आसना. आमी पळयता बैलांचे जूव वेता, तांच्या खांदार घालता तें जूव. पयलें तांकां ट्रेनींग आसता, एसाय आसता तांची, तेन्ना तांकां खूब त्रास जाता, तांचे मानीक ते जूव लागता. कांय फावट ते जूव तर तो बैल उपकारना जाल्यार ताका खूब मार घालता, ताका धांवडायता, ताका आनीक दवरिना. हे भाशेन शेतकार कोत्ता. पूण जेजू म्हणटा म्हजें जूं सोंपें. तुमचे कडेन व्हडूंक जाता पळय तसलें म्हजें जूं. आनी त्या पासत जेजू म्हणटा म्हजेशी यात, सगलीं तुमी कोश्ट कोत्तात ती म्हजेशी यात. म्हजें जूं सोंपें आनी होडू म्हजें ओजें. व्हडलो भार तुमकां लागचो ना. कितें म्हणूंक सोदता काय जेजू आमकां? आमच्या प्रश्नांक आमी कोश्टांक फुडो करचो न्हय, करपाचो कसो? ताच्या सादारान आनी बोडान. एक जूव आमी पळयता, एका बैलाच्यान व्हरोंक जायना तें, दुसऱ्या बैलाची गरज ताका. आमच्यांनी आमच्या जिवितांत आयलेले कोश्ट त्रास आनी अडचण्यो एकल्याच्यान व्हरोंक जावचे ना. आमकांय बागाक जेजू जाय. जेजू बगोर जिवितांतलें जूव व्हरोंक जावचें ना. जिवितांतले कोश्ट त्रास फुडें व्हरोंक जावचें ना. आमकां जाय ते भाशेन आमी वेतेल्या, ताका जाय ते भाशेन न्हय. आनी खातीर जेजू म्हणटा सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी अजाच्या भाराखाल आसात ती म्हजेशी यात. बाबडीनो, जेजून म्हटलें होडू म्हजें ओजें. ओजें आनी होडू आसता. कितली आमी ओजी व्हरता, होडू आसना ओजें केन्ना, तें जोड लागताच. घेतल्या उपरांत घडये तितलें जोड लागना, पूण फुडें वेता वेता ओजें जोड जाता. फुडें वेता वेता ओजें जोड जातलेंच. पूण जेजू सांगाताक आसा, कित्याक ताणें म्हटलां सगलीं तुमी कोश्ट करतात, ओज्याच्या भाराखाल आसात ती म्हजेशी यात. बाबडीनो, जेजू सांगाता आमी तर जिवीत जियेलीं जाल्यार केदी व्हडली ओजी आमच्यान व्हरोंक जातलें. कशी आमकां हे जेजूची नदर आसतली. जेजूनय आपलें ओजें व्हेलें कुर्साचें. ताका खबर आसा कितलें जोड तें ओजें, कितले त्रास पडटात ते कोश्ट म्हटल्यार कितें तें जेजूक बरी खबर आसा. आमकां तितली बरी खबर ना. आनी ह्या खातीर ताचेशी आमी येवंक गरज. आमचे कोश्ट त्रास घेवन ताचेशी येवंक गरज. सांताना जेची भक्ती कितल्याच काळाची, पयलें कोपेल आसलें, आतां इगोर्जेंत आमची जाता. जायत्या जाणांक ही भक्ती कितलीच काळजाक लागीं आसा. सांतानानूय आपल्या जिविताचें ओजें देवा सांगाता फुडें व्हेलें. आमी म्हणटा
तिचे धुवेक सायबिणमायक 7 दुखी आसल्यो. दूख तिचे खूब कोश्ट त्रास खूब तिचे, पूण सातूच म्हणटा आमी. तिच्या नातवाक जेजूकूय खूब त्रास कोश्ट मेवले जिवितांत. तिका मेळोंक ना काय, जेजूचे आजयेक मेळोंक ना, त्रास मेवलेच. जायते आसतलें दूख तिचें, पूण एकूच सांगता, तिका जाणटे पिरायेर सायबिणमाय मारिया भुरगें जल्मलें. इतलो काळ तिणेन चिंतनाचें ओजें आपल्या माथ्यार व्हेल्लें, पूण देवाचेर पातयेवन आनी जाणटे पिरायेर मारिया हे सोबीत सुंदर फुलाचे देणे देव तांकां फावो कोत्ता, जोकीक आनी आनांक. बाबडीनो, आमी देवाचेर पातयोया. घोडे आमच्या जिवितांतले कोश्ट कशेंच सोंपनान, तशेंच आसा आमचें दूख. कितलींच वर्सां आमी तशींच आसा, पूण तशींच रावची न्हय. जेजूक सांगाता काडुया, जेजू बरोबर ह्या कोश्टांक फुडो करुया, जाल्यारूच ओजें फुडें व्हरूंक जातलें. नाजाल्यार जावचें ना. बारांत आमी चेपतेल्या, सकयल पडत रावतल्या, उठूंक आमचे कडेन जावचें ना. थंयच आमी उरतल्या, आमकां संवय जातली. हेंच तें म्हजें जिवीत. जशें सुरवातेक हांव सांगतालो, एका जुंयार जय, ह्या नाटकुल्यांतली खबर, तसली आमची खबर जायत. आमी तशींच उरत. जेजू आमच्या सांगाता आसा, सांताना सांगाता देव आसलो, आनी ह्या खातीर आपल्या जिविताचें ओजें, चिंतनाचें ओजें फुडें ताणें व्हेलें. आमकांय सांतानाचे मजतीन निवार म्हणून वागुया. अदीक करून ह्या कोरोना वायरस वज्यांतली, हे पिडेंतली जायतीं ओजीं आमचेर पडलेलीं आसात, पूण हे पिडे वरवीं जायतें समाधानूय आमचें जाल्लें आसा, कित्याक आमचो देव आमचे बरोबर आसा. असली कृपा कोश्टा अडचणे वेळार आमचेशी राव म्हणून ह्या मिसांत जेजू लागीं सांतानाचे मजतीन ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. कोश्टा अडचणे वेळार आमचेशी देव आसा, हेंच भावार्थान मानून घेवन ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमच्या देवा सरशी आमी घालुया. उबी रावुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी ह्या महामारी वेळार आपूण भावार्थाचे नमुने जावन पोरसां, कोश्टांक आनी अडचण्यांक सांपडटना तांकां जेजूशी अदीक लागीं रावूंक आदार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी, समाजीक आनी राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या कोश्टांनी आनी निराशीपणान आपली दोया दाखोवन दुबळ्यांचो, सर्वीस नासलेल्यांचो आनी गरजेवंतांचो हुस्को दवरून वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जायतीं आमचीं भावा भयणां ह्या कोवीड-19 पिडेकाल आजुनूय कोश्टवतात. असल्या प्रश्ना वेळार जेजू तांचेशी लागींच रावून सगळी पिडा आनी कोश्ट काडून उडोवन सगळीं येतोलीं विघ्नां पयस करूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आयज आमची माजिलवाडा वयल्यान भाव भयणां ह्या पयल्या नव्यानाची मांडावळ कोत्ता. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालून जेजून तांकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण सांत आनाचे मजतीन बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या
나와는 바빠 에 마그네 कोरता तुका बापा आमच्यो गरजो जाय त्यो आमचे दूख आमचे कोस त्रास खूब आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव ह्या मागणें आमी करता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सांतानाचे मजतीन आमेन. बसुया. Costa-Cade et angele ginevate Atau Bapa beton tuga Uyani Soria Magda Ege ami somor pita etumanu ke pud makta valgoreacha masarokta isuntunge loyal koda. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या भक्ताचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं ओतम्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातांक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्ता सोबें तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांचें पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सोबे खातीर तांचें मागणें आमचे अशक्तायेक धीर आनी घोटाय. हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी कोश्टांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत. बोड दिता आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुता भक्ता सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Barazzo sorvestor tu S'organizzò sarvolea Tu già oi hova Un sorghi tu caso e soi Sorvesfora cenavi E tata caso Un sorghi
उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणेन काळस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो घूट पोरगोटूया. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci vozzava, Gesù no viene tolo. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci vozzava, Gesù no viene tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती बागेवन जुसे तिचो पोती बागेवन धर्मदुतां आनी सौर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, सांत आना बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकांय एक दीस वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. Amen. आमच्या कोश्टा अडचणी वेळार आमचेशी राव म्हणून जेजूच्याच मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशींच आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी
सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगळ्या पातकांतली सुटोय आनी सगळ्या आकांतांतली आमकां वाटाय. ग्रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी, हो तो जेजू आमचे पासत कोश सोंसलोलो, खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्लो देव. व्हड मोगान आनी खोल भावार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेवन आमी आमच्या जिवितांत आयलेल्या कोश्टा अडचणेक ह्या जेजूच्या आदारान आनी बोडान फुडो कोत्तात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आनी टीव्हीचेर थावन ह्या मिसांत वांटो घेतल्या खातीर हे मागणें. मोगडा जेजू, ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सोडपट पडून म्हजे हात जोडून तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव शकना, पूण एक खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका वेंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां, तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. जिवितांतले वादोड मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव भुरग्यां ओडे आलता दोलता दोशे संसार म्हाका लोहिदा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव तेन्ना कुस्तो मुझेर येता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव
शक्ती देऊका तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा गुन्यांव पडटा तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव निर्फळ जाता म्हजे इस्मी म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या भक्ताचो दीस ताच्या सर्गीच्या जिविताचो जल्मा दीस म्हणून ओळखून आयज आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत वांटो घेतला. तातूंत आमकां भक्ताच्या पावलांनी चलूंक नवी घोटाय तुवें दिल्याय. ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक आमी पवित्र जावूं आनी सर्गींच्या आनंदाच्या जिविताक बेगीन जोल्मूक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बाबडीनो, आयची मांडावळ केलेल्या माजिलवाडो वयल्यान आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांक खेरीत भाशेन शाबासकी दिता. बरे भाशेन ही मांडावळ केली देखून कालच्या दिसाक जायतीं जाणां साफाय करूंक आयलीं आनी ही खरेंच भक्ती आसा म्हणून दाखयलें. इतली भिरांत आसा तरी पूण भियेन आसतना ही भक्ती करूंक तुमी आयलीं. आमचोच वाडो, हांव ह्याच वाड्यार पडटा म्हणटकूच तुमकां सगल्यांक शाबासकी. आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी घडये सगल्या नोवेनांनी वांटो घेवंक आदले भाशेन मेळना. एकूच नोवेन पुरबायेचें, पूण यूट्यूबार तशेंच GC टीव्हीचेर आमी दाखयतले. यूट्यूबार सकाळच्या 10 वरांचेर जाल्यार GC टीव्हीचेर मिसांत वांटो घेवंक मेळटलो सांजेच्या 4 वरांचेर. तुमची दानां बरी चाल आसा हे आमचे गरजेंत. तुमची दानां ह्या सांतानाचे परबेक तयार जावंक आमी गरिबांचो उगडास करता. आनी खातीर हांगा बॉक्स दवरलेलें आसा. तुमची दानां हाडून घालची. कोण डोनेशन दिवंक सोदता, भायर आमचो भाव आसा, तुमी तुमचें दान दिवचें. आनी भाशेन तुमच्या काळजांतली भक्ती ह्या दाना वरवीं ह्या देणगे वरवीं तुमी दाखोवची. आनी फाट सगल्यांक तुमकां शाबासकी आनी परबी. निमणो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवितांत आयलेल्या आडकोडीक अडचण्यांक कश्ट त्रासाक फुडो करूंक ताच्याच बोडान आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मागता भायर सरोंक ध्यान चलता तेन्ना आतां दुसरें मीस जातलें 8 वरांचेर. सांतान तुझे सोफोड जिणे देऊ जाला ना तू तुझो सोमी मोसो राजा मोसो दांदून माये करू तुझो सोमी मोसो राजा मोसो दांदून माये करू तुझो तुझे गिना नव्या पोरी आना मुणगे कुर्बा तोरी कुर्बेस
पुरपेस्त आसता तोरी जाली देवान आपली आजी केली पुरपेस्त आसता तोरी जाली देवान